पॉइंट्स बरोबर आहे किती ते सांग रमाणी म्हणजे कशा जी बाकीची जी नुस्तीं विकता ताका कोण तरी दिता म्हणून कितें तरी विकता पूण तांकांय खंय तरी आमी आतां काडपाचो हें केला आनी तेंच्या सगळ्यांनी सांगलां पण तांकांय खंय बसोंक दिवप ना. तेंच्यांनी तर वाड्यार ती घेवन आपला जर पाटलो घेवन भोंवता आनी विकता घरा घरी जाल्यार कोणाक प्रॉब्लेम ना पूण एकाच जाग्यार तांकां बसोंक मेळना ते जाल्यार ते मार्केटाचो व्हॅल्यू उरना. तांकांय आमी एक रिक्वेस्ट करतले बाबा तुमी खंय एक जाग्याचेर बसप ना तुमी नुस्तें घेता विकपा जाय तुमी वाड्यांनी भोंवा आमकां काय प्रॉब्लेम ना आनी जर ती आयकना जाल्यार मागीर बाकीचें कितें आहा तें एक्शन आमी घेतले. आतां खूबच वर्सां जालीं कंप्लेनी आसतात आमचे जे नुस्तेकारां आमची जी भयणी आसा तेंचो प्रॉब्लेम आसा हे जे आमचे बाकीचे 5 जाण 6 जाण जे खाऱ्या वाड्यार विकता तेंचो खूब प्रॉब्लेम जातालो आनी तेंच्यांनी खुबशे कंप्लेनी केल्या आनी त्या कंप्लेनी खातीर तेंच्यांनी मागीर हांगा खुबशे रस्त्यार बसपाक सुरू केला आनी खंय तरी आमी सुटावो काडपाक ट्राय केलो पूण खंय तरी सुटावो नासलो. आमी तांकां खुबशे सांगले दिले बाबा तांकां 1-2 वरां दिवचो नाल्यार आनी कितें करपाचें पूण खंय तरी सुटावो जायनासलो आनी जेन्ना आमी तांकां नवीन मार्केट बांदता तेन्ना आमी तांकां सांगलें बाबा खंय तरी हांकां बंद करतले पूण ते मागीर चडूच चालू जावपाक लागले आनी तेंच्या हेच्या नांवाच्या खातीर बाकीचे येवपाक लागले आनी ते व्हडले बाजार जालो तो. आनी फाटीं जी आमची नुस्तेकार भयणी जेन्ना हांगा म्युन्सिपालिटी येयली तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका सांगलें ते आतां तुमी कंट्रोलाच्या भायर जाल्यार तांकां तुमी पुलीस स्टेशन घाला उखलून व्हरा म्हणून आमी जाय तितल्यांक उखलून व्हेले थंयसर आनी तांकां सॅक्शनूय लायले पूण खंय तरी तेचेर प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जायना जालो. पण तांकां हांवें सांगलें बाबा आमी आयज आतां हांगा आसता कावन्सिलर चॅरपर्सन चेंज जायत आसता पूण हांगा खंय तरी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जावपाक जाय जाल्यार खंय तरी आमी सोल्युशन काडपाक जाय म्हणून तांकां 2-3 सोल्युशन सांगलीं आनी तांकां सांगलें ना जाल्यार आमचें एक मार्केट आसा बायणां तें आमी नोटिफाय केल्लेलें आहा त्या 5 जाणांक म्हटलें आमी थंय हाडून बसया. मागीर तेन्ना ती थोडी जी येयल्ली ती म्हणपाक रेडी जाली बाबा आमकां तांकां तें येयलें आमकां प्रॉब्लम काय ना म्हणून आयज मिटींग आपयली कित्याक त्या मिटींगेक आमी डेप्युटी कलेक्टराक आपयलो मामलेदाराक आपयलो DYSP PIक आपयलो मागीर RTOक आपयलो सगळे जाणांक आपयले कित्याक मागीर तेंचोय रोल आसता जेन्ना आमी हांकां थंयसून काडटा तेन्ना मागीर आनी कोण बसता थंय ते कशें आहा आपणाचे गाडयो लावन बसता तितून भितर गाडयेन हायज आसता तशें आमी येता तेन्ना ते काडटा आनी परत गाडयेन भितर घालता कित्याक आमी आनी काय विकना म्हणून मागीर तशें आमी वयता परत ते पाटले काडटा म्हणून आमी त्या खातीर सगळ्या ऑफिसरांक आपयले बाबा तुमी तुमचे रोल तुमी करा म्हणून आमचो रोल आमी करता म्हणून ते 4-5 जाण जे आसलेले जे थंय नुस्तें विकताले तांकां आमी सांगलें आनी ते खंय तरी एग्री जाले. आमदारूय आसलेलो बाकीचे आमचे कावन्सिलर OP यतीन दीपक सगळे आसलेले आनी बरे भशेन मिटींग जाली आनी खंय तरी हो सुटावो जालो आनी हो सुटावो जावपाकूच आसलेलो खंय तरी बाबा सगळ्यांक रिलीफ मेळटलें इतलेंच सांगता आनी तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा पण तेंच्यांनी आयकलें म्हणून. MLA कावन्सिल आमचो चॅरपर्सन आहा तेणी मिटिंगे आपयल्ली आनी आमचो MLA बाबून आमकां मिटिंगे आपयलेलो ते इशू लागून कितें आमी भायर नुस्तें विकता होलसेलान म्हणजे किलांनी तें फीश मार्केटाक न्यू मार्केट बांदला तांकां त्रास जाता. आतां आयची मिटिंगेन डिस्कशन हें जालां की तो प्रॉब्लम आहा तो खंय तरी सॉल्व जावंक जाय. तो सॉल्व करपाक लागून आमकां सरान सांगलां की हे विका भितून आमी बायणा फीश मार्केटान शिफ्ट जावपाचें आनी कितें आहा तो थंय स्टार्ट करपाचो सद्याक तरी थंयचो कितें मार्केटाचो पोजिशन आहा तो 1 विका भितून कितें बारीकसो रेनोवेशन करून आमी सद्याक थंय शिफ्ट जातले तेजे उपरांत मागीर पळोवया कशें कितें. मिटींग जाल्ली कित्याक सद्या आतां आमच्या म्युन्सिपालिटीनूच एक 5-6 म्हयने पयलीं नोटिफाय केल्ले 2 मार्केट नोटिफाय केल्ले. वन वॉज द वास्को फीश मार्केट जे आतां न्यू बांदला तो आनी एक बायणाय मार्केट आसलेलें. आतां हितून वास्कोन इश्यू कितें जाला आतां लोकांक एक बरो मार्केट जाय एक बरो मार्केट आतां तयार केला वास्कोन. दुसरो मार्केट आहा तो बायणेचो दॅट इज ऑल्सो रिपेस आतां अप्रुवल जाला तेजो. आतां अदर प्रॉब्लम वॉज बायंग ऑफ फीश. आमचे जे नुस्तेकार भयणी आहे पळय मार्केटान ती विकताय वाट्यांनी विकताय आनी थोडे हाऱ्यावाड्यार जे आसलेले थोडे जाण किलांनी विकताले. जायते लोक हे किलांनी विकताय आनी ते वाट्यांनी विकताय तेमचे मदें एक वाद चालू आसलेलो
सो एज फार एज दॅट इज कन्सर्न तोय इशू आमकां सॉर्ट आउट करपा जाय आसलो MLAन एक इनिशिएटीव घेतलो कावन्सिलराकूय रिक्वेस्ट केल्ले तर फिशर मॉंगर्स ऑल्सो तिवूय तेंचो एक धंदो मातसो डावन पडला तर त्या कारणाक लागून तेवूय येयल्ले तर तेमी एक सजेशन कॉमन सजेशन जालें की हे जे थिंगा हाऱ्यावाड्यार बसून विकताय तेमकां बायणा मार्केटान घालपाचें म्हणून सो एज फार एज दॅट वॉज कन्सर्न एक मिटींग तेका लागून कॉल आउट केल्ली अँड पीपल ऑल्सो लोकांकूय एक चॉयस आसपा जाय पीपल शूड हॅव दॅट चॉयस दॅट ऑप्शन शूड बी गिवन टू द पीपल वेदर दे वॉन्ट टू बाय इन किलोज ऑर वाट्यान घेवपा जाय सो दॅट ऑप्शन नाव म्युनिसिपॅलिटी इज गिवींग टू द पीपल ऑफ वास्को ओके सो वॉट हॅज हॅपन्ड इज ते हेचे 4 जाण येयल्ले जे हाऱ्यावाड्यार विकताय तेंची मिटींग घेवन ते अग्री जाले आतां बायणा मार्केटान शिफ्ट जावपाक टू डू द्या सेल ओवर दे थिंगा रिटेल सेल किलांनी विकपाक तेंचे एक अग्रीमेंट आतां एक जालां इशू कितें आहा मातशें तें मार्केट इज इन अ स्लायटली डिलॅपिडेटेड स्टेट ते रिपेर करपाक जाय सेकंड थिंग इज थिंगाय एक 4 जाण बसताले पयलीं बायलां तेमकां कंटिन्यू करपाकूच जाय कित्याक तो तेंचो ट्रेडिशनल रायट हेंवूय अग्री जालें आतां बाकीचे जे भायर विकताय रस्त्यार विकताय ते एक डिसिजन जालां कित्याक PI आहलो ट्रॅफिक PI आहलो आनी वास्कोचो दुसरो PI आहलो सो वॉट इज हॅपन्ड इज दॅट डिसिजन इज टेकन की भायर जे विकताय ते सगळें आतां बंद जावपाक जाय आयज आमच्या चेअरपर्सनान MLAन इनिशिएटीव घेवन हे जे किलांनी नुस्तें विकताले भायर फिश मार्केटाच्या भायर तांकां आपोवन एक मिटींग घेतलेली कित्याक तांकां लागून सतत हांगा फिशर फोक आमचे फीश मार्केटाचो महिला तेंचे प्रॉब्लम आहलो सर कितें विकतात आनी आमकां प्रॉब्लम जाता आमकां गिरायक जायना कित्याक ते किलांनी विकताले म्हणून सो आयज आमी एक इनिशिएटीव घेतली आनी तांकां आपयलें आनी तांकां रिक्वेस्ट केलें की बायणा जे फीश मार्केट आहा आयचे डेटीक तुमकां खबर आहा बायणा एक टायमाचेर फीश मार्केट इतलें बरें चलतालें आनी आतां ती डेड एरिया आसा सो तांकां आमी रिक्वेस्ट केली तुमी समज त्या जाग्याचेर गेले जाल्यार थंयसर बिझनस इतलो जावंक शकता की 100% म्हाका इतलें एश्युरन्स आसा गॅरंटी आसा की ते बायणा एरियान ज्या प्रमाणे लोक वस्ती आसा थंयसर नुस्तें व्हरपाक तेंकां शुअर येतले आनी तेंचोय प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आनी हांगा आहा ते फक्त 4च जाण आसा आनी 4 जाण ते रेडी जाले तेंच्या वचून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ते विदीन नो टायम MLAच्या रिक्वेस्टाचेर CPच्या रिक्वेस्टाचेर ते रेडी जाले आनी तेंच्यांनी शिफ्ट जावपाक मान्यता दिल्लेली आसा म्हाका दिसता येता त्या काळान तो बायणाचो फीश मार्केट ऑलरेडी आमी रिपेर करपाचो ऑलरेडी इन पायपलायन आसा त्याच्या भायर आमच्या MLAन ऑलरेडी खंय तरी एजन्सीक दिवपाक ठरयलेलो आसा म्हणजे GSUDA जावं किंवा GSIDC जावं म्हणजे खंय तरी एजन्सीक आमी दिवपाक ट्राय केलेलो आसा तो समज जालो जाल्यार तो बायणाचो मार्केट वास्कोच्या मार्केटा परस म्हाका बोर जातलो पळय दिसता पूण धाकट्या प्रमाणान जातलो बायणा एक फीश मार्केट तयार जातलो आनी तो जावपाक चड टायम ना रोखडोच जावपाची शक्यता आसा आनी ते आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लेलें आसा त्या लिमिटेड ते रेडी जाल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता 2-3 दिसां भितर ते थंय शिफ्ट जातले आनी खरोखरच बरी गजाल आसा लास्ट टायम आमी जेन्ना हो मार्केट जावपाचो आशिल्लो तेन्ना आमी ते सगळ्या मार्केटवाल्यांक सांगिल्लें की होलसेलरांक आमी थंय दिवपाना म्हणून कित्याक होलसेलर जेन्ना बिजनेस करता तांचें नुस्तें मातशें सवाय आसता सगळे लोक थंय वता आनी मार्केटान बिजनेस जायना आनी त्या खातीर ह्याच खातीर आमी तो मार्केटूय नोटिफाय केल्लो आनी नोटिफिकेशन करतकूच एक नोटिफाय मार्केट आसता ताचे भोंवतणी 1-2 किलोमिटर बिजनेस करपाक मेळना सो तेन्ना आमी हांच्या नुस्तेकारां खातीरूच आमी हे दोनूय मार्केट नोटिफाय केले बायणाचो गार्डन आनी वास्कोचो गार्डन हें फीश मार्केट सो आतां आमी कितें पळयलें की ते इनॉग्रेट जातकूच पसून होलसेलर्स थंय खुबशे जाण आनी वाडिल्ले आसा थंय जात्रा कशी त्या हाजेर जाता म्हणजे हे जे 4-5 जाण पयलीं ओरिजिनल आशिल्ले ताच्या भायर आतां सगळेच विकपाक लागले म्हणून सो तांचे मागणे डिमांड तांचो जेन्युइन आशिल्लो सो आमी पुलिसाक डेप्युटी कलेक्टराक आनी मामलेदाराक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की जंय ते इलिगली विकता तांकां सगळ्यांक काड म्हणून आनी हांकां आपयलें आमी आज होलसेलरांक होलसेलर म्हणजे रिटेलर्स ते खरे तांकां आपयलें आनी तांकांय रिक्वेस्ट केली की असो डिमांड तांचोय आसा तेन्ना तुमी खंय तरी बायणा मार्केट जें आसा थंय तुमी शिफ्ट जावचें म्हणून तांचोय थोडें हें आशिल्लें की इतले वर्सां आमी थंय धंदो करताले आमचे गिरायक सेट जाले हे सगळे गोंयकार भाव आमचे हे खंयचे भायले न्ही आज जितले होलसेलर हांगचे आसा हे सगळे गोंयकार सो तांचोय डिमांड आशिल्लो की आमी इतलीं वर्सां थंय धंदो करता आनी आमी कांय रॉंग करना आमी आमचो फिशींग आमचे ट्रॉलर्स आसा बाकीच्यो गोश्टी आसा तेन्ना आमी फक्त सवाय नुस्तें दिता सो आमी तांकां नुस्तेकारां खातीर स्पेशली रिक्वेस्ट केली तांच्या एका वटेन पळोवपाक गेल्यार खरें आसलें तांचेय ट्रॉलर आसा तेय बी विकपाक सोदतात पूण ह्या आमचे ट्रेडिशनल फिशर वुमना खातीर आमी एक तांकां रिक्वेस्ट केलो की तुमी सगळे बायणा शिफ्ट जावचे तुमचे होलसेल तुमी थंय विका आनी एक मोठ्या मनान म्हणटा तशें ताणीय एग्री जाल्या की आमी थंय वता म्हणून कितें बारीक बारीक जे कितें रिपेर्स करपा आसा ते चेअरपर्सनान सांगलां आपूण हे 2-3 दिसां भितर करता आनी हें जातकूच म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेमाचो सुटावो जातलो